म्हाका सोम्या जेजू प्रितीच्या बाबा भणीनो, आयच्या ह्या विशय ह्या वयर ल्हानसो नियाळ कोत्ता. कांय दीस फाटीं एक तरणाटें चेडूं म्हाका मेळूंक आयलें आनी तें बाबडें सामकें निराशी जालेलें, उचांबोळ जालेलें. आनी ताच्या निराशीपणाक कारण कोण? ताचोच बापूय, ताचोच बापूय. आनी ते म्हाका सांगताले, फादर, म्हजो डॅडी, म्हजो बापूय म्हज्या मामीक सोडून दुसरे बायलेक घेवन हा. कशें म्हणून फादर ताच्यान हें करूंक जातालें? म्हजी आवय इतली जोरान मोत्ता फामिली पासत, इतलें तेणीन केलां डॅडी पासत, जाल्यार म्हजो डॅडी इतलो सेल्फीश, इतलो आपस्वार्थी कसो म्हणून जावंक पावलो फादर? हें सारकें ना ताचें. तेन्ना ह्या चेडवाक हांवें सांगलें, तूं सांगताय तें हांव समजता. तुका जाय ती दूख जाल्या, जाय ते त्रास जाल्या, कित्याक तुजो डॅडी मामीक सोडून आनी कोणाक घेवन हा म्हूण तुका हें सारकें लागता काळजाक म्हूण म्हाका खबर आसा. तरी पूण बाये, तुवें तुज्या डॅडीक बोगसोणें दिवंक जाय. फादर, इतलें ताणें करून हांवें बोगसोणें दिवंक जाय? केन्नाच ना फादर. मोरो पासून आपूण केन्नाच ताका बोगसोणें दिवंक तयार ना अशें ते म्हाका सांगताले. केन्नाच बोगसोणें दिवपाक ना, पूण आपल्या बापायक मोरो न्ही तेका. तेन्ना त्या चेडवाक हांवें सांगलें, बाय पळय, जेन्ना तूं बोगसोणें दिताय तेन्ना तुज्या डॅडीक कांयच जायना, तुकाच तें बरें. जरी तर तूं हो बोगसोण्यान रावताय जाल्यारूय तुज्या डॅडीक कांयच फरक पडना. तुवें बोगसोणें दीत जाल्यार तुकाच तें फायद्याचें जातलें. The fruit of forgiveness is for you, not for your father. प्रितीच्या बाबा भणीनो, ह्या चेडवाक समजोवपाचो प्रयत्न हांव कोत्तालो. खरेंच बोगसोणें आमी दिवंक जाय, हेंच आयज देवाचें उतर तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. सोतमानता आमी म्हणटा तेन्ना कितें म्हणटा आमी शेवटाक? सोतमानता कातोलीक पवित्र सोबेक बोगतांचो एकतार, पातकाचें बोगसोणें, कुडीचें जिवणपण. पातकाचें बोगसोणें, हांव सोत मानता पातकाचें बोगसोणें आसा म्हूण. आय बिलीव इन द फॉरगिवनेस ऑफ सिन्स. खरेंच प्रितीच्यानो, देव आमचीं पातकां बक्षिता, पूण देवाक जाय जे परी तो आमचीं पातकां बक्षिता, आमी एकामेकाक बोगसोणें दिलेलें देवाक जाय. वी नीड टू फॉरगिव. आनी हेंच आमचे बापा आमी म्हणटा तेन्ना तेंच म्हणटा आमी, आमचीं पातकां बोगोस. कोण भाशेन बोगोस? जे भाशेन आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, बोगसोणें आमी दिवंकूच जाय प्रितीच्यानो. फादर बॉलमॅक्साचो जायतो उगडास केल्लो आमी फाटल्या दिसांनी न्हू, जायतो उगडास ताचो केलो. आनी प्रितीच्यानो, जायते त्रास ताणें काडले गोंयच्या खातीर. गोंयचें पर्यावरण सांबाळूंक, गोंयचें पर्यावरण राखूंक ताणें जायतो आपलो ताळो उबारलो. आनी प्रितीच्यानो, हांव नको तुमी तो व्हिडिओ क्लिप पळयल्लो जाल्यार जायतो तेंव फाटीं ताचेच फिरगोजींतलो कोण एकलो ताका धमकी दिता, थ्रेटनिंग हिम, व्हडल्यान ताचे कडेन उलयता, बेमानान ताचे कडेन उलयता, अनुपकारपणान उलयता आनी थ्रेट कोत्ता तेका, थ्रेटन कोत्ता तेका. हांव नको व्हिडिओ पळयला जाल्यार तुमी. ह्या मनशान फादर बॉलमॅक्साक जायतो दुखयल्लो, पूण फादर बॉलमॅक्सान कितें केलें? जेन्ना निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा आपोस्लाचे पांय धुतात तेन्ना तेणें त्या मनशाक आमंत्रण दिलें, ताका आपोस्ला मदें बसयलो, ताणें ताचे पांय धुले. तेणें ताका अपमान केल्लो, पूण ताणें ताचे पांय धुले. हाका आमी म्हणटा बोगसोणें. प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमचो देव काकूतसार, आमचो देव बोगसोण्याचो, आनी आमी बोगसोण्याची मनशां जावंक जाय. एकामेका कडेन आमी पाशियेंस काडूंक जाय, एकामेका सोबे आमी सोंसणीकाय दाखोवंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकल्या खबर त्या दोनयाची. आपलो दाकांचो मोळो तो दिता, रेंदाक दिता, आनी मागीर कुळवाण्याचो हिशोब तो मागता तेन्ना आपल्या चाकराक धाडटा. मागीर ते कितें करतात? ते बेमानान ताचे सोबे वागतात, ताका मारतात, दुसऱ्याक ताची तकली फोडटात आनी कोणाक जिवेशी मारतात. ताचे सोबे हे भाशेन उनितीन ते वागतात. मागीर तो कितें म्हणटा? आसूंक आपल्या पुताक आपूण धाडटलो आनी ताच्या पुताकूय ते काबार करतात. प्रितीच्यानो, जेजू कितें सांगूंक सोदता? आमचो देव सोंसणीक, जाय तो सोंसणीक. जे भाशेन तो दोनी म्हणटा, तो मोळ्याचो दोनी म्हणटा, हे म्हजे चाकोर, हे पळय कुळवाडी आहा ते सुदरतले. एकल्याक धाडलो नाकाल्लो, दुसऱ्याक धाडलो नाकाल्लो, तिसऱ्याक धाडलो नाकाल्लो, तरी पूण तो दोनी म्हणटा सुदरतले ते.
तेच भाशेन आमचो देव जाय तो मोगाळ बोगसोण्याचो सदांच तो आमकां चान्स दिता आसुनी म्हजी पोरजां पातोक आदारता वायट कोत्ता म्हाका दुखयता तरी पूण आपूण तांकां चान्स दिता आसुनी आसुनी म्हणून आमचो देव आमकां बक्षिता जाल्यार प्रदिशा बाबा भणीनो आमचो देव बोगसोण्याचो तसो आमी दुसऱ्या सोबें बोगसोणें दिवंक जाय सांत आंतोनीचें त्रेजेन करूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या तोय बोगसोण्याचो मनीस जावन आसलो आनी सांत आंतोनीची खबर एक तुमकां सांगूंकशी दिसता ही घोडे खबर तुमी आयकल्या जातेली सांत आंतोन आमी जाणा व्हडलो प्रेगादोर न्हू व्हडलो प्रवचनकार आनी ताचें धाकटुलें पुस्तक आहलें धाकटुली डायरी आहली तेजी आनी त्या पुस्तकाचेर तो जायतें बरयतालो देवाचें उतर बरयतालो त्या तेंपार चिंतू बरयतालो न्हू 13व्या शेंकड्यान तो बरयतालो देवाचें उतर आपणाचें शेरमांव आनी सगळें आनी तें पुस्तक ताका चड म्हत्वाचें आसलें आतां सिमिनारीन कोण एकलो भुरगो आहलो तो सिमिनारीन तो आसलो आनी पाद्री जावपाक तो शिकतालो आनी मोदें चिंता आपणाक हांगासर वाज येयल्या आपणाक उगोण येयला हिंगा रावन बेजार जाला आपूण हिंगा रावन आपूण सिमिनार सोडून वेता म्हणटकूच तो सोडूंक वचोंक निर्णय घेता आनी सोडटा आसतना कितें करता सांत आंतोनीचो बूक चोरून व्हरता चोरून घेवन वयता आनी सांत आंतोनीचो म्हत्वाचो बूक ताणें इतले त्रास काडून इतले बरे नोट्स बा बरयलेले शेरमावाचे नोट्स देवाचें उतर कितलें बरयलेलें आनी तो बूक नाच जालो सांत आंतोनीक गमोन येता ह्या भुरग्यान तो बूक व्हेला म्हूण आनी तो कितें करता त्या भुरग्याक वायट मागोना तो फकत देवा लागीं मागता सायबा फकत म्हजें बूक मागोंक जाय म्हणून हांव मागोना बूक मेळोंक जाय म्हणून हांव मागोना पूण त्या भुरग्या पासत हांव मागतां जरी तर तुजें आपोणें आहा जाल्यार ताका हाड ताका पोतून सिमिनारीन जावं दी ताका एक बरो पाद्री आनी हो सेमिनारिस्ट बूक घेवन गेलो आनी कितें जालें सोपोन पडलें ताका स्वप्नान देंवचार दिश्टी पडलो भिरांकूल देंवचार आनी त्या देंवचारान ताका सांगलें सांत आंतोनीचो बूक तुवें चोरून येलाय तो बेगीच्या बेगीन व्हरोन दी नाल्यार तुका जिवेशी कातरून उडोवन आपूण तुका न्हंयेन उडयतलो तुका जिवेशी मारून न्हंयेन उडयतलो वच आनी दी तो बूक आनी तो भुरगो घाबरता भियेता आनी वचोन सांत आंतोनी लागीं बोगसोणें मागता ताचो बूक दिता सांत आंतोन ताका बक्षिता नव्यान ताका सेमिनारीन घेता प्रितीच्या बाबडीनो बोगसोण्याची मनशां आमी जावंक जाय म्हूण सांत आंतोनूय आमकां देख दिता तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो एक भोव म्हत्वाची गजाल म्हाका तुमकां सांगोंकशी दिसता एकलो चेडो उलय नाहलो धाकटुलो भुरगो उलय नाहलो आवय बापायक टेन्शन जालें हो भुरगो कित्याक उलयना ती गेलीन जाय त्या दोतोरांक दाखयलें पूण चेडो आहा बरो कांयच प्रॉब्लेम ना फादराक फुड्यान व्हरोन दाखयलो तरी तो बरो आहा पूण उलोवंक सोदिना कित्याक उलोवंक सोदिना तेन्ना मागीर सोदपूस करून चवकशी करून तांकां गमोन येयलें हो भुरगो टीव्हीचेर कितें पळयतालो मिस्टर बीन चयतालो मिस्टर बीन चयलो तुमी तो केन्ना तरी उलयना हो भुरगो मिस्टर बिनाक पळयतालो आनी तो उलयना आनी म्हणटकूच ताणें तेजी देख आपणायली जे भाशेन मिस्टर बीन उलयना आपुणूय उलोवपाक ना अशें ताणें निर्णय घेतलो आनी तोय उलोवंक सोदिनाहलो प्रितीच्या बाबा भयणीनो धाकटीं भुरगीं दुसऱ्यांक रोखडी दुसऱ्याची देख आपणायतात दुसऱ्याचे आपणाक लावन घेतात जे आमचीं भुरगीं आमच्या घरान पळयतात ती तोहली देख ती आपणाकूय आपणायतेली म्हणून उगडास तर जरी तर आमच्या घोराब्यान हो बोगसोणें आहा तितिना कडेन उलयना मावशे कडेन उलयना शेजाऱ्यां कडेन उलयना जोगणीक केस्तांवां करून जरी तर आमचे घोराबे चलता हो बोगसोणें दिवप ना जाल्यार आमची भुरगीं तेंच शिकतलीं एक पावट भुरग्यांकूय तेंच ट्रेनींग दिलेलें आसता ते आंटीक जाप करनाका त्या अंकलाक जाप करनाका तेंचे तोंड पासून चोयनाका इस्कला पासून अमक्या दुसऱ्या भुरग्याक जाप करनाका ही भुरगीं आमची तेंच शिकतलीं आनी वाडल्या उपरांत मागीर तीच तांची चाल जातली प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक आमी बोगसोणें दिवंक शिकयता काय ओ आमी हो बोगसोण्यान आमचे घोराबे चलोवन आमच्या भुरग्यांकूय तीच खोटी देख दिता काय आयज आमी नियाळ करुया सांत आंतोनीची देख आमी आपणावया तो दाखयता ती वाट आमी चलुया आनी बोगसोण्याची मनशां आमी जावया दुसरो सुदरना जायत त्या मनशाचें तोंड तुका दर एका दिसा चोवचें पडटा जायत तरी पूण त्या मनशाक तुवें बोगसोणें दिवंकूच जाय यू हॅव टू फॉरगिव कित्याक जेन्ना हो बोगसोणें तुज्या जिवितान तुज्या काळजान आनी तुज्या घोराब्यान आसा थंयसर देंवचार राज चलयता देंवचाराक तेंच जाय
म्हणटकच प्रियशानो आयज सगळी आमची काळजाची दुख, आयज सगळे आमचे काळजाचे निराशीपण आनी उचांबोडाय ह्या आल्तारा मुखार हाडुया. सान आंतोनीच्या फुड्यान आमी घालुया. जो मनीस म्हाका त्रास कोत्ता, जो मनीस म्हाका सोतायता, जावं म्हज्या शेजाऱ्याक, जावं म्हज्या घरान, जावं म्हजोच फामिलीचो वांगडी, म्हजो घरकार, म्हजी भुरगीं, म्हजी आवय बापूय, म्हजी सासूबाय सासूमाय, वो म्हज्या गोंयाच्या फामिलींतली कोण म्हाका त्रास कोत्ता, सगल्यांक आयज जेजूच्या रोगतान तांकां धुवन काडून तांकां बोगसणे आमी दिवया. हेंच करूंक ह्या पवित्र मिसांतल्यान खेरीत आदार आनी आशिर्वाद आमी मागुया.